John chapter 16 verse 22. आतां तुमी दुखेस्त करे, हांव परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोसान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागचो काण व्हरूंक शकचो ना. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टाक आनी ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Philippians chapter 2 verse 3, 4 and 5. स्वार्था पडोवन वा पकड दवले ते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात, बगार खालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमचो सुस्पंत आदाय पळयनाकात, बगार हेरांचेय बरेपण तुमी सोदा. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पोर. Psalm chapter 30 verse 2. सरेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.